आम्ही सध्या असा लोकोत्सवाची जी माची असा 2025 लोकोत्सव ताज्या माचयेर आमी आसा. दर वर्सा आमी पळयता की ही जी माची आसा तिचो स्तर वाडत आसा. ताजे आमी पळयले की जे फ्लोर्स आसा ते सुद्दां वाडटात. तशेंच लोकोत्सवाक दर वर्सा वेगवेगळ्यो गजाली एड जायत आसात. खूबदां आमी लोकांकडे अशें आयकता की जेन्ना कितें तांकां हँडक्राफ्टेड जावं लग्ना खातीर जावं कोणाक कितें गिफ्ट करपा खातीर जावं घराच्या शोभेच्या वस्तूं खातीर चिंतप येता तेन्ना लोक म्हणटा मातशें थारया लोकोत्सव येतलो तेन्ना थंय वचून आमी ते विकते घेवया. थंय बऱ्यो गजाली आनी बऱ्या दराच्यो ज्यो गजाली आसा त्यो विकत्यो मेळटल्यो. लोकोत्सवा बद्दल खुबश्यो गजाली अश्यो उलोवपाच्यो सारक्यो आसा. आनी जर ह्यो गजाली आमी उलयत जाल्यार आमचे वांगडा आसा गोंय राज्याचे कला आनी सांस्कृतीक खात्याचे मंत्री बाब गोविंद गावडे. गोविंद बाब तुमकां येवकार. थँक्यू. जेन्ना आमी लोकोत्सवा बद्दल उलयता ह्या वर्साचो लोकोत्सव 2025 जाता तेजे बद्दल तुमकां आमकां कितें सांगपाचें सारकें आसतलें की ह्या वर्सा हो जो लोकोत्सव जाता तेजें वेगळेपण कशें जावं ह्या वर्साचो लोकोत्सवान तुमी कितें नवे चेंजीस केल्या जावं तो कसो वेगळो ह्यो गजालीचेर. दर वर्सा आज ज्या दिसापासून हांवें कला आणि सांस्कृतिक संचालनालयाची जबाबदारी म्हज्या खांद्याचेर घेतिल्ली आसा. दर वर्सा लोकोत्सवाक नवें कितें तरी आमी दाखयतात आनी म्हणूनच खास म्हळ्यार ज्या सेटाचेर आमी उबे आसात तो सेट एक आगळो वेगळो आनी गोंयची सांस्कृतीक ताजें दायज निसर्ग आनी खास करून साहित्यीक किंवा कवी बाकीबाब बोरकर सदांच म्हणटालो की म्हजे खिडकींतल्यान आपूण गोंय पळयता. तशें वास्तवीक जर आमी पळोवपाक जर गेले जाल्यार ह्या सेटा कडेन एक लक्ष जर मारलें जाल्यार बऱ्योचश्यो खिडकी आसात, चर्च आसात, दिपस्तंभ आसात, तातूंत भितर शिगमो आसा, तातूंत भितर खास करून आमची सातेरी आनी शांतादुर्गेची साडी त्याच बरोबर बँगल्स अशा वेगळ्यो कॉन्सेप्ट दोळे मुखार दवरून हो एंटायर सेटाची आमी आज डिझायन केल्ली आसात. आनी अंदू फाटले वर्सा परस ताजी हायट सुद्दां आमी खूब वाडयलेली आसा जेणे करून जेन्ना सांजेच्या वेळाचेर ह्या माचयेचेर परफॉर्मन्स जाता त्या वेळाचेर वट्ट जवळ जवळ 120 अधिक जे कलाकार जे आसात ती संपूर्ण गोंयची कला पूर्वरंगाच्या माध्यमांतल्यान सादर करता. आनी खरें म्हळ्यार लोकोत्सवाचे सांस्कृतीक दृश्टिकोनांतल्यान कितें जर आकर्शण जर आसा जाल्यार हो एक पूर्वरंग कार्यक्रम. तुमी सदांच पळयतात गेले आज 6 दीस जाले संपूर्ण हो दर्या संगम खचाखच भरिल्लो आसता आनी प्रत्येक जो गोंयकार आसात किंवा प्रत्येक जो भारतीय जो पर्यटक आसा आनी आंतरराष्ट्रीय पर्यटक ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद आज लुटतात. एक गोष्ट आनी नविधाद आमी ह्या वेळाचेर केल्ली आसात ज्या वेळाचेर बरेचशे वर्सां गोंयचे फक्त 2 पंगड तेतून वांटेकार जाताले संपूर्ण 10 दिसाच्या लोकोत्सवाच्या निमित्तान. पण ह्या वर्सा वट्ट 20 गोंयचे एक नामांकीत अशे पथक संस्था आपल्या गोंयचे संस्कृतीचे दायज ह्याच लोकोत्सवाक सादर करता आसतना आमी पळयतात. आनी ज्या तरेन क्राफ्ट लोकोत्सव हो फक्त सांस्कृतीक न्हय दायज न्हय तर लोकोत्सव हेका जुडिल्ले जे हँडीक्राफ्ट आर्टिजन्स आसात ते सुद्दां आपल्या अनोख्या हातांनी तांचो जे जादूमय जी बोटां जी आसात त्यांच्या हातां पासून विणिल्ले विणकाम म्हणू नाकात किंवा कारागिरी ते आसा ती ह्या लोकोत्सवाक आज प्रदर्शीत जाल्ली आसात. आनी जशें तुवें रायटली म्हणिल्लें आसात की ह्या लोकोत्सव लोक उत्कंठेन वाट पळयतात, मोठे उमेदीन ह्या लोकोत्सव केन्ना येतलो हेवूय पळयतात कारण तांकां खबर आसा म्हजे घराची शोभा जर वाडयतले किंवा म्हाज्या ऑफिस कार्यालयाची शोभा जर वाडयतले जाल्यार लोकोत्सव अशें एक केंद्र आसा किंवा लोकोत्सव असो एक महोत्सव आसा ज्या महोत्सवाक सगळेंच सुशोभीकरणाच्यो किंवा घराक कसो एक साज चडपाक शकता मागीर तो कपड्याच्या माध्यमांतल्यान आसूनी किंवा शोभेची वस्तू आसून हे सगळ्या एका लोकोत्सवाक आमच्या गोंयकार भावांक मेळटा. ह्या लोकोत्सवाक बरेचशे जे आमचे भारतीय जे कारागीर जे आसात ते कारागीर आर्टिजन्स ताजे कडेन कार्ड आसात ते कार्ड धारक जे आसात
तांकां वेस्ट झोन कल्चरल सेंटर दुकानां जीं आसात किंवा स्टॉल्स जे आसात ते अलॉट करता. आणि आमची कला आणि संस्कृतीक संचालनालय गोंयचे जे स्टॉल धारक जे आसात किंवा फूडीज जे आयटम जे आसात तांकां प्रोसेसांतल्यान वचून तांचें सिलेक्शन जाता. काही जे स्टॉल्स जे आसात ते आमी शेअरीन बेजिसाचेर दितात. हो हांव हायलायट कित्याक करता, बरेचशे जाण आपल्याक स्टॉल मेळना, तुका स्टॉल मेळना. हांव त्याच हेजे कडेन येवपाचो आशिल्लो, कारण जेन्ना आमी खंयूय कसलीय गजाल जावं आमी बरी करपाक वता तेन्ना कोण ना कोण तरी दुखावता की ती आपल्या पर्यंत पावना. तशेंच जेन्ना तुमी इतली स्टॉलां हांगासर घालता पूण सगळ्यांक स्टॉलां दिवप ते तुमकां जायना. जेन्ना थोड्या लोकांक जेन्ना स्टॉलां मेळना तेन्ना ते येता आनी म्हणटा लोकोत्सव सारको न्हू, आमकां सारकी स्टॉलां मेळना, असो विवाद जाता. ह्यो गजाली कश्यो कितें टॅकल करतात ना, तुमी? डेफिनेटली लोकोत्सवाची जवळ जवळ आमी 550 स्टॉलांचे आज इन्स्टॉलेशन्स केल्ले आसा. पूण आमचे कडेन वट्ट जर एप्लिकेशन जर अर्ज जर कितें जर आयिल्ले आसात जाल्यार जवळ जवळ तुका 850 वयर म्हणजे हजारांक पाविल्ले आसात, इन्क्लुडींग बाकीचे सगळे गाळे किंवा फूड स्टॉल्स धरून. आणि ज्यांचे मेरीट आसा, खास करून आमकां एक वेस्ट झोन कल्चराच्या माध्यमांतल्यान आमकां लिस्टूय येता. सरकाराक आमी थोडेशे स्टॉल्स दितात कारण तांचे हँडीक्राफ्ट्स आसात, ते थोडे डिस्ट्रिब्युशन करतात. जवळ जवळ 60-70 सुमार जे स्टॉल्स जे आसात ते सरकाराचे वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट जे आसात ती डिपार्टमेंटूय ते आपले तांचे एक क्रायटेरिया आसा, तांचे एक लिस्ट आसा, तांची एक वेगळी क्रायटेरिया आसा. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आसात. डेफिनेटली हो जो विशय तुवें जो आमच्या मुखार मांडिल्लो आसा तो केन्नाच सोंपना. जे कोणाक स्टॉल मेळना तो उलयतलोच न्ही, हें स्वाभाविकूच फाल्यां आसा. तुमी 1000 स्टॉलां केल्ली जाल्यार 2000 एप्लिकेशन 2000 एप्लिकेशन येतली. आणि ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हें वार्षिक जातलें आणि मुखारूय तें जातलें. पूण आमी मॅक्झिमम स्टॉल धारकांक तातूंत भितर सामावेश घेवपाचो आमी प्रयत्न करतात, कारण बरीचशीं स्टॉलां आमी शेअरीन बेजिसाचेर दिल्ली आसात. एकंदरीत जर आमी आर्टिजनाचो विचार जर करीत जाल्यार जवळ जवळ 1000 आर्टिजन ह्या सगळ्या 550 स्टॉल्स जे आमी हांगसर घातिल्ले आसात. तरी आसतना जवळ जवळ 17-18 स्टॉल डिमांड असल्या कारणान आयिल्ले आसात. आतां ह्या लोकांचो प्रश्न कितें खबर आसा तुमकां? ते म्हणटात आमी सगळे भायल्यान आयिल्ले आसात, तुमकां परमिशन किंवा तुमकां एप्रुवल किंवा तुमची सिलेक्शन जायनासतना तुमी येवप, गोंयांत येवप आणि हांगा नंतर अधिकाऱ्यांचे प्रेशर घालप ही पहिली चूक जावन आसा. आमी सगळेच आउटस्टेशनाचे जे स्टॉल्स जे आसात किंवा कारागीर जे आसात तांकां आमी पर्सनली टेलिफोनींग करून कळयतात वेल इन एडवान्स की तुमचें सिलेक्शन जाल्लें आसा, तुमी तयारीन येयात. आणि तांची बरेचशे जाणांची जे आर्टिस्ट आसात तांची आमी राहणेमानाची, खावपा जेवपाची वेवस्थाय आमी करतात. पूण आमकां कोणाक दुखोवपाक नाका. आणि म्हणूनच प्रत्येक जो कारागीर जो आसा तो कारागीर मेहनतीन आणि कितें तरी आपल्याक 4 पयशे मेळचे ह्या उद्देशान वेवसाय करपा खातीर येतात. पूण बरेचशे तूं जे स्टॉल्स आपल्याक मेळना अशें म्हणटात पळय न्ही, ते प्रायमरी आर्टिजिनन न्ही, ते सेकंडरी आर्टिजिनन. एक्चुअली तांचे कडेन कला तशी व्हडली ना. ते तूं एक खडेगाचो जो खापो जो कलाकार जो आसा पळय न्ही, कारागीर आसा पळय न्ही, तांचे कडल्यान माल घेतात आणि आपूण आर्टिजन्स म्हणून ते दाखयतात. हें अत्यंत चुकीचें जावन आसा. तितूनच आनी एक स्टॉलाच्या रिलेटेड एक इश्यू येता तो असो की खुबदां आमी अशें आयकतात की थोडे लोक जे गोंयकार आसा ते स्टॉल्स घेतात पूण मागीर ते सबलेट करतात. जे तुमी म्हटले की अशे गोंया भायल्यान कोण येतात डायरेक्ट येतात ते मागीर त्या टायमार असली जी स्टॉल्स आसा ती सोदता. सो हेजेर कसो कितें कंट्रोल जाता? हिवूय कंप्लेन म्हाका आयिल्ली आसात. पूण आज बरेचशे हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, आमी प्रत्येक इन्स्पेक्शन केला जे तांकां कोण ते खबरूच ना. पूण फुडले फावटी जो मनीस आमी प्रत्यक्षान इवन काही तुमी सुद्दां ते इंटरव्यू घेवपाक शकता, कारण आमी म्हणिल्लें आसा जो स्टॉल जेका आमी अलॉट करता ताणेनूच स्टॉल चलोवपाक जाय. आणि यदा कदाचित आमकां त्यांच्या स्टॉलाचेर तो दुसरो मनीस जर दिसलो जाल्यार फुडल्या फावटी वर्सा आमी तांकां स्टॉल दिवपाना, अलॉट करपाना. हे आमी ऑलरेडी निर्णय घेतिल्लो आसात. म्हाका आतां तुमचे मुखार उलोवपाक प्रश्न ना,
कारण ऑलरेडी 6-7 दीस जाल्ले आसात, 2च दीस उरिल्ले आसात. पण ह्या लोकांक कळपाक जाय. पण आमचें लिस्ट जें आसा पळय न्ही ऑलरेडी जाल्लें आसात आनी जे कोण अशें जर आमकां जर कोण मेळिल्ले आसात तांकां हें रिजन सायड करून आमी फुडल्या फावटी स्टॉल दिवपाना. कारण ते खरे कारागीर न्ही, ते एखादे वेळ हांव म्हणटलों एजंट जावपाक शकता. ही एजंटगिरी म्हणटा ती हांव खपोवन घेवपाना. हेवूय हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान विवराक आणि आर्टिजन जे आसात किंवा जे आमकां एप्लिकेशन दितात तांकां हांव सांगपाक सोदतां. तितून गोविंद बाबा आनी एक इश्यू जाता जेन्ना लोकोत्सव पणजे सारक्या ह्या वाठारांत जाता. हो मेन प्रायम जागो, रस्तो आसा, मेन रस्तो आसा, तुमी पार्किंगाची बरी वेवस्था करता जेन्ना लोकोत्सव जाता. तरी पूण थोड्या लोकांक कशें आसता की दारान गाडी लावप, रोकडो 2 मिनटान येता म्हणून वचप आनी भायर येवप. तेजे लागून हांगा ट्रॅफिक कंजेशन जाता. लोक लास्टाक ब्लेम करता लोकोत्सवाक. ह्या गजाली कडेन तुमी कितें ह्या गोष्टी कडेन हांव तुका सहमत ना. कारण लोकोत्सवा खातीर ट्रॅफिक जॅम जाता. हांव म्हणटा तुम्ही पार्किंग दिता, हय. पूण लोक आपल्या हितून रस्त्यार गाडयो लातात आणि भितर वतात. ना एज फार हांव आज म्हाका दिसता जे दितलो फक्त एक दीस हांव लोकोत्सवाक ना. खास करून म्हाकाय पत्रकारांनी प्रश्न केल्लो आशिल्लो की बरेचशे रेजिडेन्शियल जे एरिया आसात आनी लोकल जे आसात तांचो एक कागाळ आसात की लोकोत्सवाच्या दिसान बरेचशी आमकां भायर भितर सरपाक मेळना. पण अत्यंत ही चुकीची गोष्ट आसा. हांव येतना वतना पळयतां किंवा हांव रावन पळयतां फक्त सिग्नल पडटा म्हणून ह्या गेटी कडेन थोडोसो हें जाता. पूण आमचे जे पार्किंग जे आसा ते एम्पल पार्किंग आमी ऑलरेडी केल्लें आसात. आनी ज्या लोकांक दारानूच जर देंवपाक जर जाय आनी तांकां ही नाल्यार त्या लोकांनी लोकोत्सवाक येवन आमची जी लोकोत्सवाची जी एक यशाची जी भरारी जी आसा पळय न्ही थंय तुमी येवचे न्ही अशें म्हजें तांचे कडेन नमळायेचें मागणें आहा. कारण शिस्त ही खूब म्हत्वाची आसा. तुका एक सांगता हांव सुद्दां केन्ना भितर आसतना हांव देंवन थंय गाडयेंतल्यान भितर येता. कारण बाबा आय डोंट वॉन्ट टू ऑबस्ट्रक्ट ऑर डिस्टर्ब एनी कायंड ऑफ व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक इन द प्रिमायसीस. बरेचशे जाण कितें जातात आमचे फिजिकल डिजेबल दिव्यांग भाव आसात. तांच्यो सगळ्योच गाडयो केन्ना केन्ना आमकां भितर घेवच्यो पडटा. तांकां आमकां पर्याय ना. पण केन्नाय म्हजे सेक्युरिटी कडेन बरेचशे जाण जे बरे धान दकड जे आसा ते आर्ग्युमेंट घालता. पूण तांकां खबर नासना ती गाडी जी आसा ती एक फिजिकल डिजेबल एबल्ड पर्सनाची एक गाडी आसता. पूण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी अनभिन्न किंवा अज्ञानाच्या भारान निर्माण जाल्ल्यो आसात. आमी इतलेंच म्हणटलो की जो पर्यंत सहकार्य मेळना खंयच्या गोष्टीक तो पर्यंत ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी नियंत्रणाक हाडपा खातीर खूब अवघड आसात. पूण म्हज्या अधिकाऱ्यांनी आनी खास करून आमचे टोटल स्टाफ जे आसा ते डिप्लॉयमेंट आज 10 दीस आमी केल्ले आसात. आमी प्रत्येकाक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आसात. आनी काही येदो व्हडलो लोकोत्सव म्हणल्यार तुका काही तरेची त्रुटी उरतल्योच ताका ऑप्शन ना आनी ताका आमचे कडेन पर्यायूय ना. पण डेफिनेटली आमी द बेस्ट दिवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसात. आनी एक नविदाद आमी ह्या सगळ्या गोष्टी कडेन गर्दी जावपाक जायना म्हणून आमी एक फूड कोर्टाच्या माध्यमांतल्यान एक सुंदर बसपाची वेवस्था केल्ली आसात. थंय हो सांस्कृतीक कार्यक्रम जो आसा तो पळोवपा खातीर सुद्दां तांकां आमी LED वॉल आमी प्लेसमेंट केल्ले आसात. खास करून भुरगीं सुद्दां बरीचशी एन्जॉय करता आसतना आमी पळयलेले आसात. कारण ज्या वेळाचेर सांजच्या वेळाचेर हो एंटायर परिसर उबो आनी सिटां भरतात म्हणून आनी बरेचशे जाण सांस्कृतीक कार्यक्रम पळोवपाक येना. थोडे तांकां खाण्या पिण्याचेर ताव मारपाक जाय, तो एक आनंद घेवपाक जाय. कारण ह्या लोकोत्सवाक फक्त गोंयचें कुझिनूच न्ही तर राजस्थान, गुजरात, हरियाणा अशा विविध राज्यांचे सुद्दां 4 राज्याची सुद्दां खाणाची वेवस्था केल्ली आसात. आनी म्हणूनच गोंयकार सुद्दां गोंयचें जेवण सदांच जेवतात किंवा खाण सदांच खातात. पण ताजे बरें बाकीचे राज्याचें सुद्दां खाण कशें आसता तें टेस्ट करपा खातीर मुद्दम ह्या लोकोत्सवाक पांय दिता. हिवूय आमचे खातीर एक जमेची बाजू जावन आसा. तुम्ही भुरग्यां बद्दल उलयले. आमी पळयता की खुबशीं स्कुलांची भुरगीं येतात हांगासर. तेंचो कसो कितें रिस्पॉन्स आसता स्कुला वटेनच्यान? कारण भुरग्यांक एक नवी कितें गजाल पळोवंक मेळटा जी तांकां फक्त स्कुलान शिकयतात. जेन्ना तांकां प्रॅक्टिकली पळोवपा जाय जाल्यार गोवन हँडीक्राफ्ट जावं गोंया भायले जे हँडीक्राफ्ट आहा ते तांकां हांगासर येवन पळोवपाक मेळटा. सो स्कुलांचो रिस्पॉन्स कसो कितें आसता No, तुमकां? definitely. I am very happy regarding this question which has been raised by you. कारण हांव ज्या वेळाचेर असो तरेचो येता त्या वेळाचेर बरीचशी भुरगीं मोठे उमेदीन ह्या लोकोत्सवाक वांटेकार जाता. हांव एक गोश्ट केन्ना केन्ना हांव तांचे कडेन 2 दीस पयलीं इंट्रॅक्शनूय केल्लें आशिल्लें की जे हँडीक्राफ्ट जे आसात
किंवा आद्य आमचे ज्यो गोष्टी ज्यो आसात त्यो बरेच आजच्या युवा पिढीक खबर ना, तातूंतल्यान तांकां जनरल नॉलेज मेळटा. हांव इतलें ताच्या भायर वचून म्हणत की पाठ्यपुस्तकांतल्या ज्ञानाच्या पलीकडेन जो ज्ञान संपादन करतलो तो मुखार जागतीक ज्यो स्पर्धा आसात किंवा आमच्यो कॉम्पिटिटीव ज्यो एग्जाम्स ज्यो आसात त्यो सहजपणान क्रॅक करपाक शकतलो. कारण कॉम्पिटिटीव एग्जामीक भितर अशे तरेचे प्रश्न येतात की जिवनाक निगडीत किंवा निसर्गाक निगडीत किंवा ह्युमन बिईंग्स जे आसात जंय जंय थंय थंय ते प्रश्न असतात. आणि म्हाका दिसता ह्या लोकोत्सवाच्यो गिन्यान्यांत भर सुद्दां आमच्या विद्यार्थ्यां भितर पडटा आणि तांच्या तोंडाचेर एक जो हासरो जो आसता पळय न्ही तो खूब महत्वाचो आसता. दॅट इज द प्लेजर, दॅट इज द सॅटिस्फॅक्शन ह्या लोकोत्सव ह्या म्हज्या माणकुल्या भुरग्यांक दिता. आमी हँडीक्राफ्टा बद्दल उलयता, भुरग्यांक बरे हांगासर प्रॅक्टिकल हे मेळटा. तुमचो आनी एक ह्या वर्साचो इनिशिएटीव म्हणटा ते ट्रायबल विलेज. थंयसर जेन्ना भुरगीं पावता म्हाका दिसता तांकां डायरेक्ट आमी गांवांत पावलेल्या भशेन दिसता. जशी मल्लाचें काम जाता थंय, गांवठी वखदां आसता जावं गांवठी जे जिन्नस आमचे आसा ते थंय सगळे पळोवपाक मेळटा. हो जो एक तुमचो इनिशिएटीव आसा तेजे बद्दल आमकां मातशें सांगा. सदांच शहरी भागांतले विद्यार्थी किंवा शहरी भागांतले लोक जे आसात पळय न्ही तांकां ग्रामीण भागांत कितें चलता हें कांय खबर नासता. आणि ह्या ग्रामीण भागा कडेन ज्या वेळाचेर आमी पळयतात, ज्या वेळाचेर आमी उलयतात त्या वेळाचेर हे ग्रामीण भागांतले आर्टिजन म्हणू नका किंवा कश्टकरी समाज कितलो त्रास काडटा. हो त्रास पयशां खातीर काडना हांव परत परत हांव सांगता. कारण एक उदाहरण जर आमी दिलें, एक म्हज्यो 3 महिला म्हज्यो आजी ते एका विणकाम करता. विणकाम कसलें करता? चटाईचें विणकाम करता. ते आजीक हांवें सहज विचारलें, आजी एक चटाई करपा खातीर कितले दीस लागतात? तर ती म्हणटा 15 दीस लागतात. मागीर मार्केटांत ज्या वेळाचेर ही चटाई तूं व्हरता आनी ती विकता त्या वेळाचेर तुका कितलें मोल मेळटा? तर ती सांगता फक्त 1000 रुपये. आतां 1000 रुपये डिवायडेड बाय 15 जर केले जाल्यार म्हाका दिसता दिसाक 65 रुपये सुद्दां पडटले आमकां. म्हणजेच ह्यो आमच्यो कारागीर जी आसा, आमची परंपरेचें हें दायज जें आसात, मागीर ते आपले हस्तकला कलाकार जे आसात त्या पयशां खातीर केन्नाच काम करनात. हें ह्या ट्रायबल विलेजांतल्यान आज दिसून येता. त्यांची आवड आणि ही आमची सांस्कृतीक दायज जे आसात ते दायज किंवा आमचो आर्टिजन जो आसा तो नवो आर्टिजन घडचो. कारण हांव एकूच गोश्ट सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, आज 40 किंवा 50 वर्सां पयलूची रिती रिवाज जी आसा ती परत गोंयांत तरी एटलिस्ट तेजे रुजू जावपाक लागिल्ले आसात. मागीर ते धार्मीक आसूं, मागीर ते आपले शास्त्रोक्त आसूं. कारण आमी बरेचशे फावटी 5 स्टार 7 स्टार हॉटेलांनी आमी ज्या वेळाचेर वतात आज परत मातयेचीं आयदनां जेवणा खाणा पिण्याक किंवा जेवण तयार करपा खातीर आज वापरलेले आसात. हांव अभिमानान सांगपाक शकता म्हज्या घरान अजुनूय कुयणेन आमी कडी करतात, नुस्त्याची कडी करतात. कारण तो मातयेच्या आयदनाक तयार केल्लो पदार्थ हो खूबच टेस्ट वेगळो आसता. हें आज भुरग्यांक जर समजोवपाची गरज आसा आणि म्हणूनच तें हेल्दी आसा. एखादे चड बरेचशे सोसायटी भितर विचार वेगळे वेगळे विचार करणारे लोक आसात, जेका निसर्गाचो नियम खबर आसा, जो निसर्गाक मानता, निसर्गाक धरून आपले राहणीमान जगता तो मनीस बरेचशे. आणि हेच कारागीर हे आज ह्या लोकोत्सवाच्या निमित्यान बरीचशी व्यवसाय करता. त्या ट्रायबल विलेजी कडेन आमी पळयत आसतना इतलेंच म्हणटलो की खंय तरी एक औषधी वनस्पती झाडां झुडपांतल्यान डोंगरार वचून ते हाडचें पडटा. पूण एक मोला, कारण ही त्यांची हो त्यांचो व्यवसाय न्ही, ही त्यांची सेवा जावन आसा. लोकोत्सवाच्या निमित्तान आमी ज्ञान, सेवा आणि बाकीचे सगळे काही गोष्टी कारागिरे विशीं आशिल्लो जो जो प्रेम जो आसा किंवा त्यांचे विशीं आपुलकी जी आसात ती आपुलकी आज ह्या लोकोत्सवाच्या निर्माण जाता आसतना आमी पळयतात. म्हणून हांव म्हणटलो की कारागिरा कडेन किंवा हे जे ट्रायबल विलेजान भितर आशिल्ले बशिल्ले सगळे आर्टिजन्स आसूं किंवा ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान बांदलेले आर्टिजन्स आसूं, हांचे कडेन तो प्रोडक्ट पळोवन जशें जमता तशें तुमी तेंची खरेदी करची.
त्यांचो भाव जो आसा तो बार्गेन न करता आसतना तो भाव तुम्ही मोल जे आसा पळय तें व्यवस्थीत रित्या तें फारीक करचें अशें म्हजें नमळायेचें मागणें करता. कारण हेच ते कारागीर, हेच ते कलाकार खूप खूप गरीब आसात. पूण ही गरिबी आमकां जर पयस जर करपाक जर जाय जाल्यार ह्या लोकांक आमकां मुखार व्हरपाक काडपाक जाय. आनी मुख्य उद्देश जर कितें जर आसा जाल्यार ह्या लोकांक एक वेवसायीक एक प्लॅटफॉर्म मेळचो. तांकां आपलो प्रोडक्ट ट्रेडमार्क करपा खातीर एक ब्रँड जावपा खातीर तांकां एक सवलत प्राप्त करून दिवची, एक संदी प्राप्त करून मेळची. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो लोकोत्सवाचो दर्जो दिसान दीस वाडटा. म्हणून कला आनी संस्कृतीक मंत्री ह्या नात्यान म्हाका खूब अभिमान आसा. आनी मुखार सुद्दां हेजे पेक्षा नवी तरेची संकल्पना, हेजे पेक्षा नवो तरेचो ध्यास आनी ह्या लोकोत्सवाचेर आशिल्लो प्रत्येक गिरायकाचो विश्वास आनी त्याच गिरायकाच्या विश्वासाचेर बराबर आशिल्लो त्या कारागिराक आपलो स्वताचो एक कॉन्फिडंट लागता, आत्मविश्वास लागता. एखादो वेळ आपूण जर प्रोडक्ट किंवा माल आपूण जर घेवन ह्या लोकोत्सवाक जर आयलो जाल्यार तो खपतलो हो दृढनिश्चय आत्मविश्वास ह्या सगळ्या कारागिरांक भितर प्राप्त जाल्लो आसा. आनी म्हणूनच 24वो हो लोकोत्सव एका वेगळ्या आयामाचेर पाविल्लो आसात, एका उंचायेचेर पाविल्लो आसात. ही उंचाय कित्याक जर आमी गाठपाक जर शकले जाल्यार तुमचे सारकेले आनी मल्टी लेवल मार्केटिंग जेका आमी माउथ पब्लिसिटी म्हणटात, तोंडान उलोवप ही सगळ्यांत फास्टेस्ट पब्लिसिटी, मोस्ट कन्विन्सिबल पब्लिसिटी ह्या लोकोत्सवाचे मुख्य उद्देश जर कितें जो आसा जाल्यार तो माउथ पब्लिसिटी. आनी म्हणूनच प्रत्येक म्हजी आवय जावं ती गरीब आसूं जावं ती मध्यमवर्गीय आसूं ह्या लोकोत्सवाक वारसा कितें तरी स्पेंड करपा खातीर किरवटीक बोटव्यान बांदून दवरता. हे अक्षरशः हांवें पळयलेलें आसात आनी तांचे कडेन हांवें इंट्रॅक्शन केल्लें आसात. ती म्हजे कडेन स्वता उलयलेलीं आसात. आनी म्हणूनच हो लोकोत्सव एक आगळो वेगळो आसा आनी ताका नवी शान, नवी वळख निर्माण करपा खातीर सगळ्यांचें योगदान आसा. त्या सगळ्या योगदानदात्याचें हांव खूब खूब तुमच्या माध्यमांतल्यान मना पासून आभार व्यक्त करतलो. आनी जे नाराज जे आसात ते नाराजी ह्या लोकोत्सवाची बदनामी करपा खातीर तुमी प्रयत्न करचो न्ही. कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें बरें आनी कितें वायट. आनी बरेचशे अशे लोक आसात की बऱ्यो त्यो काही गोष्टी लिपोवन दवरतात आनी एक गोष्ट 99-100तली एक गोष्ट जी आसात पळय ती उक्ताड हाडटात आनी त्या लोकोत्सवाक एक काळो डाग लागून वता. हांव इतलेंच म्हणटलों, कोणीनूय कितलो प्रयत्न जर केलो जाल्यार आमी प्रामाणीक आसात. आमी हे गाडे वांटपा खातीर किंवा स्टॉल दिवपा खातीर ट्रान्सपरन्सी दवरलेले आसात. यदा कदाचित अश्योच काही गोष्टी जर घडल्यो आनी म्हज्या डिपार्टमेंटांतल्या खंयच्या एका अधिकाऱ्या कडेन जर चूक जर घडली जाल्यार अधिकाऱ्याचेर कारवाई जातली हेवूय तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. लोकोत्सव म्हणटकीर तुमकां सांगपा सारकें तुमचे कडेन खूब कितें आसता. थोडक्यान तरी तुमी बऱ्योशो गजाली सांगल्यो. तशेंच जे हांवें म्हणलें की लोकां कडेन प्रश्न आसतले की नेगेटीव जी पब्लिसिटी जाता एक कारण थोडे लोक दुखावतात, तोय तुमी हांगासर मुद्दो म्हाका दिसता लोकां फुडल्यान क्लियर केलो. एकदां आतां एक जाता की एक जो टार्गेट आसता जावं एक डेस्टिनेशन आसता ते सायड जाता. लोकोत्सव सद्या 24वो चालू आसा, तुमी जे चिंतिल्ले तसो आसा. पूण फुडें तुमी हो लोकोत्सव खंय पळयता जावं ताजो दर्जो वाडोवपा खातीर तुमी कशें कितें काम करतले? डे बाय डे आमी लोकोत्सवाचो दर्जो वाडोवपा खातीर हर एक तरेचो प्रयत्न करतात. कारण ह्या फावटी आमी ट्रायबल विलेज हाडली, जे आमचे आमी फूड कोर्ट जो आसा तो आनी ताका आमी साज हाडिल्लो आसात. मुखार आमी लोकोत्सवाच्या संदर्भान एक सिलेक्टीव एक विलेज करपाची आमी तयारी केल्ली आसात. कारण काही गोष्टी कडेन थोडेशें मेस जाता. बरेचशे फावटी कशें आसा काही गोष्टीक हांव फ्रँक उलयतां, मिडियाक लागून थोडेशें आमकां कॉम्प्रमायज करचें पडटा. कारण आमच्या लोकोत्सवाचेर डाग तो उलयणारे कोण हाडिना, ते एक दोन लोकां भितर पडटा. पूण मिडिया जी आसा पळय ही सगळी मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर घालता आनी खरोखरच तेतून तथ्य आसा काय कितें अशें भासयतात. पूण हांव एकूच गोश्ट सांगपाक सोदतां की आज लोकोत्सवाक थोडेशें रिस्ट्रिक्शन आसा पळय तितलेंच म्हत्वाचें आसा जाल्यार तें कंट्रोला भायर वयतलें. आमचे स्पेसिफीक जे आर्टिजन्स जे आसात आनी खास करून कितें आसा, भायलो साडयो घेवन दुकानां वयल्यो साडयो घेवन हांगा बरे लोक विकतात.
कारण हो माल भायर दुकानाक अवेलेबल आसात, बरोबर न्ही? सो त्या दृष्टिकोनांतल्यान अशे तरेचे जे गाळे जे आसात किंवा स्टॉल्स धारक जे आसात तांकां एखादो मुखार एक वेगळी एक वाट आमी काडपाचें ठरयलेलें आसात. पूण गोंयचे फूड क्युझिन जे आसा ताजेर ताव मारणारे बरेचशे लोक आसात, ते खूप प्रमोट करपाक जाय. कारण गोंयचे जेवणाची टेस्ट आहे आणि खास करून हे कोण करतात? म्हज्यो सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यो महिला करतात. आणि महिलांक तांचे सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन एक तोखणाय जर तांकां बरें जालें म्हणत न्ही, ती पयशे बिशे मागीर कांय पळयनात. कारण तांकां उमेद जाय, म्हणजे हेच ते कलाकार, होच गोंयचो मोग जो आसा पळय न्ही. आणि अतिथी देवो भव किंवा आमी एक प्रशंसा खंयच्या एका कारागिरीची जर केली जाल्यार म्हाका दिसता सहज तांकां 2-3 हतयाचें बळ तांचे भितर तयार जाता. आणि हेच बळगें आमकां प्राप्त करपाक जाय. हे कित्या खातीर हांव करतां? जाणीन करून ही एंटरप्रेनर ते जावचे किंवा स्वताचो वेवसाय त्यांनी थाटचो आणि स्वतःच्या पांयाचेरूच न्ही तर दुसऱ्याक आपले सारखे करपा खातीर तेंच्यांनी फुडें सरचें, हो तातूंतल्यान एक उद्देश जावन आसा. गोविंद बाब, तुमचो वेळ खूप महत्वाचो आसा. तुम्ही बिझी असता कारण खुबशे लोकोत्सवूय चालू आसा, तशें आनी बाकीची तुमची कामां आसा. तरी तुम्ही वेळान वेळ काडलो आणि आमचे कडेन लोकोत्सवा बद्दल उलयले म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.